हाचे आज उद्घाटन हंगा जाता आनी खूब वर्सां एक सपन कानोयकारांचे आसले गांवांत लायब्ररी आसची आनी आज आमगेल बाबाच्या जयंती दिसा समयान ताजो एक गिफ्ट कसो कानोयकारांक आज रुपान आमकां फावो जाता. And we have amongst us a very distinguished personality, Shri K.R. Srinivas, editor of Times of India, who will inaugurate this premises in a distinguished presence of our evergreen Alexis and chairman of this Kandali Village Library Community Welfare Center, Shri Abnel Fernandez, and chairman of the advisory board, Tomasin Kaldos, and other distinguished personalities. And these premises will be blessed by Father Peter Simon, our assistant parish priest. I request Shri Srini, the chief guest of. Anga Vatsu, O Shikuk, Yetalang, Tuja Srinivasana, Bogrechi Zanvaidi. Anga Yetat, Tisogri, Devi, and Sansari, Vospuji Zanvayin, Vardon Shikur. Yes, Ogre Amche Amde, Deva Kubarun, Ami Deva Kula Kuria. So, Zanvay Tachit. ताचे कडसून येता तर आमकां एक जाणवायेन बर म्हूण मागून सुग्री म्हणुया आमच्या बापा आमी सत मानूंक आनी सत मानून तुज्या नांवांत आमकां जिवीत मेळचा तुवें केल्लें तातल्या जायतें बरोवन दवरूंक तुजी खोशी जाली तीर बावार्थान खुशे मनान आमच्या भावा भयणांक स्वताची आनी सोडोवण्याची वाट आमी उक्ती करूं. तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं हे उदक जे आमी आमचेर घेता खंय फुकट हे वणकीचेर पूण आमचेर आमकांय पवित्र करूं आनी उदका वरवीं आमी आनी जाणवायेन नितोड जावं आनी दुसऱ्यांकूय जिवी दितोली जावं हे उदक जावन आसा जिविताची जोर तर आमी आमची जाणवाय दुसऱ्या सगळें मांडटना आमी दुसऱ्यांक बरें जिवी दितोली जावं जावं म्हूण मागलें आनी हे उदक शिंपडायताना आमी गायन गावया अर्ष्टनेमी स्वस्ती नो बृहस्पती दधातू. आमच्या कानोळे गावान आज वाचनालय म्हणजे लायब्ररी आज ओपन झाली. आमच्या आमदार बाबाच्या पुढाकारान हे सगळे साक्षारे झाले आमकां तेन्ना आता आमचे काम की हांगा येवन ती पुस्तकां वाचपाची बरं ज्ञान प्राप्त करपाचे आणि गावांत भितर भलायकी कशी जावची हाचेर विचार करचो. धन्यवाद. थँक्यू. थँक्यू.